Mogar Moshe Bavambunino Pagivon Juzevaz आमच्या गोंय दामान डिओसिसीच्या आस्कऱ्याचे परबेची 9 दिसांची तयारी चालू आसा. आज नोव्हेनाचो 4थो दीस आयतार 10 जानेराची. आयज बागयून जुजेवाजाची भक्ती वाडोवचो आनी पसरावचो दीस हे मातशें आयज मनान दवरचें. तशेंच आयज आमी किरीत भाशेन पिडे आसता आनी जाणट्यां पासत मागता. आयच्या नोव्हेनाचो विशय हो शांतीची दुलोबायेची जावन तुमी म्हजे गोवाय जायात. हो दीस भेटयला दिओसिसीच्या विधवा, अनाथा आनी दुसऱ्या प्रांतांच्या लोकांच्या मायग्रंट्स हांचे सेवे खातीर. तशेंच आयच्या दिसा आमी मागता पणजे आनी सियोली वाराद डिनरीज हांचे पासत. पणजे वारादा खाल येतात त्यो फिरगोजयो, बांबोली, शोराव ग्रासा, शोराव सांव बार्तोलोमेव, कारांजाले, मेर्सेस, पणजे, रिबांदार, सांताक्रूज, सांतनेज आनी तालिगांव. सियोली वारादा खाल येतात त्यो फिरगोजयो अंजुना, आसागांव, पादे, कामूर लिंबार्देस, ओशेल, सियोली, त्रोपा आनी वागातोर. इश्टानो, आयज मिसाचे बेटेक मुखेल यादनीक आनी प्रवचन करपी पाद्री दानियल पेरेरा सांव मातियेश इगोर्जेचो पादवीगार तो. ताचे बरोबर ह्या बलिदानांत वांटो घेतलो पाद्री दोनात रॉड्रिगीस, रायतुरचे सिमिनारीन तो शिक्षक आनी तशेंच दुसऱ्या प्रांतांच्या लोकांच्या मायग्रंट्स वावरांत ताका जबाबदारी आसा. ह्या वावरांत जायतो मिसळ जाल्लो आसा. तुमच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान बाबा म्हणिनो ह्या म्हज्या दोगूय पाद्री बाबांक हांव हे भेटेक आनी तुमकांय येवकार दिता. बाबा भयणीनो, बागिवोन जुजेवाजाच्या नोव्हेनाच्या 4थ्या दिसाक तुमकां सगल्यांक येवकार. शांत दुलोब जावंक आयज आमकां उलो आसा. आमच्या जिवितांत हो सोबीत शेगूण आमच्यान कसो वाडोवंक जाता ताचेर आयज लक्ष घालूंक आमची काळजां मनां देवाक आयती आनी उक्ती करुया. गीत घेवया, एकलोच आमचो सोमी. Eklots amco somi, ekuts amco bawar, ekuts amco bautis, eklots amco Deubab, powintat miał vorwi, shanticia pan pasan, sokli ekus salcha, amka pon halya. Dekun nami gaitaw, eklots amco somi, ekuts amco bawat, ekuts amco bautism, eklots amco Deubab. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयज आमी सोम्या जेजूच्या स्नानाची परब समोरमता आनी आयच्या नोव्हेनाचो विशय म्हणल्यार शांतीची दुलोबायेची जावन तुमी म्हजे गोवाय जायात. दुलोब तिसुबागी, प्रितूम तांचें दायज. जेजू ह्या संवसारांत दुलोबायेन आनी शांतीन वागलो. दुलोबायेच्या कोडण्यांनी ताणें आमची सोडवण केली.
आमच्या बावतिजमान थावन जेजूचे दुलोबायेची हातयारां जावंक आमकां आपोवणें आसा. बागीवन जुजे वाजान जेजूचो वावर फुडें व्हरतना जायत्या आडकोळींक कोश्टांक दुसऱ्यान दिलोल्या ओकमानाच्या उतरांक दुलोबायेन फुडो केलो. आयच्या समाजान दुलोबायेच्यो कोरण्यो उण्यो जावन सगळोच बोवाळ जोगडी मारामारी जालोली आमकां दिसून येता. दुलोबायेन वागचे सुवातेर सोबार पावट आमी व्हडपणान रागान आनी दुस्मानकायेन वागता. तर हे मिसा बेटेन वांटो घेतना आमकां शांती दुलोबायेची हातयारां कोर म्हूण मागुया. आयज पिडेस्तां पासत भेटयलोलो दीस. बागीवन जुजे वाजाचे मजतीन पिडेस्तांक आपलें दूख सोसूंक करपा पेकोवणी आनी बरी भलायकी मागुया. तशेंच आयचो नोवेनाचो दीस दियोसेजीच्या विधवा अनाथा आनी दुसऱ्या प्रांताच्या लोकांच्या वावरा खातीर भेटयला तेन्ना ह्या माताळ्या खाल चलतलो वावर आमचे दियोसेजींत फळाबरीत जावंक आनी जी कोण हो वावर फुडें व्हरूंक भार घेतात तांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण हे मिसा बेटेन मागुया. आयज बागीवन जुजे वाजाची भोक्ती वाडोवचो दीस जाल्ल्यान ताचें नांव, ताचें जिवीत आनी मुन्यारपण आनी खेरीत भाशेन ताची भोक्ती संवसाराक शिपडूंक मागुया. आनी म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणांनो, हे पवित्र मिसाचे बेटेन फावो ते पुरी वांटो घेवच्याक आमच्या पातकांचो उगडास करून दुलोबायेची शांतीची आमी जावंक नांव देखून बापा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. आनी सगळी दुखी काळजान बापाचे काकलुती कुलो करून म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवंती सदांच अकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Sorvespora deva, sorgicia raya, sorpodvedar deva, deva papa, ami tu kano mostrar kurtau, ami tu kadil vasa, tu chador vojvova pasor, ami tu ka vakantau. Sorgi ani shanti
ताच्या इस्ता संवसारी सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाची शेली तू संसाराचे पाप काचा आमची काकूत को तू बापाच्या उजव्या पोचलाय आमची मागणी ऐकून घे मोहिमा देवा उस्वर्गी आणि शांती ताच्या इस्ता संसारी गीताक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमे जेजू क्रिस्ता Eklosu povit, eklosu ishvor, eklosu pormeshvor. Moima deva, usorgi ani shanti, tacha ista sonsari. Amen. प्रार्थूया. ओनो देवा मोगाड बाप्पा तुजो एकलोच पूत आमच्या मनशा सोयमान दिसती पडलो आमचे सारको जाल्लो आमी ताका उडकिलो ताचे उदेशी आमी काळजां बदलून ताचे सारकी जावंक पावू म्हूण खालतेपणी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता देव सासनाच्या सासनांक Amen. इसायस प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. सोर्वेस्पोर अशें उलयता, तुमी तान लागलोले न्हू उदकाशी येयात, दुडू नात ती पोरयान येयात, दुडू नासतना विंग तेंगेयात आनी कायात, येयात आनी फारीक करी नासतना सोरो आनी दूद विंग तेंगेयात. जेवण न्हूय त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक मोडटात आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायतात. सोत्रायेन मोजें आयकात आनी बरें तें कायात. गोठाय दिता तें खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात आनी मोजेशी येयात. मोजें आयकात आनी तुमी जियेतोल्यात. दाविदाक केल्ल्या मोगाड आनी विस्वाशी बासावणे पोरमोणे हांव तुमचे कोडे सासनाक तोखता तसलो करार करतलों. कोडे राष्ट्रा मुखार तुका हांवें साक्षी करून दवरला. राष्ट्रांचो फुडारी आनी अधिकारी हांवें तुका केला. पोडे तूं ओळखोनाय त्या राष्ट्रांक तूं आपयतलोय. तुका ओळखोनात ती तुजेशी धांवून येतली. जाणें तुका मोहिमेवंत केला ते सर्वेस्परा तुज्या देवाक लागून. इस्रायेलांत पवित्र म्हूण वंदितात ताका लागून अशें घडटलें. सर्वेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोद. तो लागींच आसा तेन्ना ताका उलो मार. खोट्या मनशान आपली वाट सांडची आनी वायट मनशान आपली चिंतना सोडची. ताणें सर्वेस्पराशी परतून येवचें आनी तो तांची दया करतलो. आनी ताणें आमच्या देवाची येवचें कित्याक तो ताका भरपूर भोगसणें दितलो. आनी म्हज्यो चिंतना तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पोर.
जितली अंतरार पृथ्वेतान वयर आसात तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटां वयर आनी म्हजी चिंतनां तुमच्या चिंतनां वयर सर्वेस्पोर अशें म्हणटा. जशें पावस आनी बरफ मोडबातान पडटात आनी बेश्टी परतून चडनात, बोगोर वोंप्याक बी आनी जेवतल्यांक जेवण दिवंक, जमीन शिंपतात आनी सुफोड करतात आनी किल्लायतात, तशेंच म्हजे तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. बोगोर म्हजी कुशी पाळटा आनी हांवें करूंक फरमायलां तें शार्ती पावयता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोडवणीच्या झोरींतलें संतोसान तुमी उदक काडटल्यात. सगळीं म्हणुया. सोडवणीच्या झोरींतलें संतोसान तुमी उदक काडटल्यात. खरेंच देव म्हजो तारोक. हांव पातयेवन रावतां, म्हाका भिरांत ना. कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बळ, ताचें हांव किर्तन गायतां. तोच म्हजो सोडवणदार. सोडवणीच्या झोरींतलें संतोसान तुमकां उदक खावंक मेळटलें. जबाब. सोडवणीच्या झोरींतलें संतोसान तुमी उदक काडटल्यात. सर्वेस्पराक दिनवासात व्हडल्या ताड्यान ताचें नांव घेयात. सगल्या पोरसांक कोडोयात ताची कोतीक कर्तुबां. ताचें श्रेश्ठ वर्तें नांव सगळे कडेन परगट करात. जबाब. सोडवणीच्या झोरींतलें संतोसान तुमी उदक काडटल्यात. सर्वेस्पराक स्त्रोतां गायात, कित्याक ताणें केल्लीं नवलां विस्मितां. शेकान शेक प्रितुमेचेर ती कोडोयात, गाजोयात. सियोनांत रावतले न्हू, गितां गायनां करात. आनोनाचे उलास सोडात, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. जबाब. सोडवणीचे झोरींतलें संतोसान तुमी उदक काडटल्यात. भाग्यवंत जुआवाचे पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्यानो, जो कोण जेजू अभिशेत म्हूण सोत मानता तो देवाचो पूत. आनी जो कोण पापाचो मोग कोत्ता तो ताच्या भुरग्यांचोय मोग कोत्ता. देवाच्या भुरग्यांचो आमी मोग कोत्ता म्हूण हे खुणे वरवीं आमकां कळून येता की आमी देवाचो मोग कोत्ता आनी ताच्यो आज्ञा पाळटा. कारण देवाचो मोग करूंक म्हणजे ताच्यो आज्ञा पाळूंक. आनी ताच्यो आज्ञा जोड न्हय, कित्याक जाका देवान जोन दिला ताणें संवसाराचेर जोयत व्हेला. संवसाराचेर आमी जोयत व्हेला तें हें, आमचो भावार्थ. कोण संवसाराचेर जोयत व्हरता जायत, जेजू देवाचो पूत म्हूण सोत मानता तोच. आयलो तो जेजू क्रिस्त उदका आनी रोगता वरवीं. आपूण आयलो म्हूण ताणें दाखयलें. उदकाचेच वरवीं न्हय, तर उदका आनी रोगता वरवीं. आनी आत्मो हाका गोवाय दिता, कित्याक आत्मो म्हणल्यार सोत. हाका 3 गोवायांची साक्षी आसा, आत्मो, उदक आनी रोगत. आनी ह्या तेगांयची गोवायकी एकूच. मनशाची गोवायकी आमी मांडून घेता, पूण
देवाची गोवायकी उदीक विश्वास फावो आसलोली आनी ही गोवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं बी रावया. Sorves por azul, sorves por azul, sorves por azul, soy, soy. Sorves por azul, sorves por azul, sorves por azul, soy, soy. Tuci cuci papa, bapa magadakoy. Tuci atna dunya, dunya makashikoy. Sorves por azul, sorves por azul, sorves por azul, soy, soy. Sorves por azul, sorves por azul, sorves por azul, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जुआंव देवाचे उतर परगोट्टालो म्हणून मोशे पाटल्यान मोशेवून बोलवून एकलो येता. सोरपोट पडून ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. हांवें तुमकां उदकान स्नान दिलां खरें, पूण तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. त्या दिसांनी गालिलियांतल्या नाजारेत तावन जेजू आयलो आनी जुआवान ताका जॉर्दनान स्नान दिलें आनी उदकांतलो वयर सरोना फुडें सर्ग उक्तो जाल्लो आनी पवित्र आत्मो पारवेच्या रुपान देवून ताचे वयर थारलोलो ताणी देखलो. आनी स्वर्गार थावन अशी जाप जाली, तूं म्हजो व्हड ओपूर बायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादोसपण आसा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांनो, पेनिसिल्वेनिया ह्या अमेरिकाच्या एका स्टेटान एका इस्कॉलान एक दीस 2 तारखेर ऑक्टोबराचे 2006 वर्सा चार्ल्स रॉबर्ट्स नावाचो एक तरणाटो भितर सरता आनी एका वर्गांत 10 चेडवांक तांचे हात तो बांदता आनी अशे 5 चेडवांचेर तो फार सोडून तांकां आखताक जिवेशी मारता. आनी तांकां जिवेशी मारल्या उपरांत आपणाचेरूच फार सोडून आपणाचोय जीव तो काडटा. जेन्ना ह्या भुरग्यांच्या आवय बापायक ही दुखाबरीत खबर गमल्या उपरांत ती सगळीं धावी इस्कॉलाची येतात. आपणाच्या मेलेल्या भुरग्यांची कुडी आपणाचे खाकेंत घेतात आनी सगल्याकून व्हडांतली व्हड वस्त करतात ती म्हणल्यार ती सगळीं एकठांय जावन चार्ल्स रॉबर्ट्स ह्या तरणाट्याच्या आवय बापायक भेट दिवंक वेतात. तांगेर वचून ताच्या आवय बापायक ती बुजवण दितात. इतलेंच न्हय, चार्ल्स रॉबर्ट हाच्या मरणाचे रितीन पर्यंत ती वांटो घेतात आनी ताचे पासत ती मागता. आनी जेन्ना पत्रकार थंयसर आसलेले तिका विचारतात, एक काळजीदारपण तुमकां कशें आयलें जेन्ना तुमच्या भुरग्यांक ह्या मनशान जिवेशी मारली, ताच्याच मरणाचे रितीन वांटो घेवंक, ताचे आवय बापायक ही बोसवण दिवपाक तुमकां इतलें काळजीदारपण खंयचें आयलें? आनी तेन्ना ती म्हणटात, आमी जेजूक मानतात, जेजू आमचो सरवंडार आनी जेजू म्हणटा चुकलेल्यांक आमी बक्षुचें. हीच दयाळाय, हीच शांती आमी ह्या घराब्याक वांटूंक आयली बोगसणे दिवन. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांनो, आयचो विशय शांत दुलोब जावुया
जेजूचे गोवाय आमी जावया. हाचेर आमी नियाळ करता तेन्ना ही आमची अमिश कम्युनिटी, क्रिस्टियन कम्युनिटी आसा ती आमकां खऱ्यांनीच एक देख जाता. आयची तिनूय वाचपां आमकां एक बरी भशेन संदेश दिसतात. केन्ना आमच्या जिवितान शांती दुलोबाय येतली, आई शांती दुलोबाय आमच्या जिवितान येवंक आमी कितें करूंक जाय हे तिनूय वाचपांचेर आमी बारीक नियाळ केलो जाल्यार कांय भाव भयणांनो बऱ्यो करण्यो आमी करून ओ कांय जिवितान नवे आमी व्हॅल्यूज आपणावून आमच्यांनी ही शांत दुलोबाय आमच्या जिवितान आपणावंक जाता म्हूण आयचे देवाचें उतर आमकां उलो करता. पयले वाचप इसायास प्रवाद्याचें म्हणटा, खोटेपण सोड आनी बरें जिवीत जिये, दुलोबायेन शांतीन तूं जियेतलोय. इस्रायल पोरजा कसले खोटेपणान जियेताली काय? इस्रायल पोरजा बाबिलोनियान कुड्ड्या देवांक नमस्कार करचे खोटेपणान जियेताली. एकल्या सर्वेस्पराक देवाक नमस्कार करचो तांच्यांनी सोडून दिल्लो. एकल्या सर्वेस्परा देवाची आज्ञा पाडच्यो तांच्यांनी सोडून दिल्ल्यो. आनी ह्याच खातीर मोगच्या भाव भयणांनो बाबिलोनियांत ते खोटेपणान जियेताली. असल्या वेळार सर्वेस्पराचो उलो इस्रायल पुरचेक, हे सगळे तुमी सोडून दियात, सर्वेस्परा सरशी परत येयात, ताच्यो आज्ञा तुमी आपणायात आनी कितें घडटलें? तांच्या जिवितान शांती समाधान मेळटलें. ती परत दूध आनी मोव आसा त्या गांवांत परत वेतलींत, विकते घेनासतना जेवतलींत आनी खातलींच. असली भासावणी सर्वेस्पर देव इसायास प्रवाद्या वरवीं इस्रायल पुरचेक करता. इस्रायल पुरचे लागीं तो एक नव्या करार म्हणटा हांव तुमचे लागीं करतलो. जरी तर तुमी खोटे जिवीत सोडून दिवशात जाल्यार सदांकाल तुमी जिवी उरतल्याच. मोगच्या बाबा भयणांनो खऱ्यांनीच आमकां शांती दुलोबाय आमच्या जिवितान आमी अनुभवतले जाल्यार खोटेपण सोडून दिवंक एकदम गरजेचें. कित्याक खोटेपणाचें जिवीत तात्पुरती आमकां खुशालकाय दिता, तात्पुरती आमकां शांती दिता. पूण जशें पवित्र पुस्तक सांगता आमच्या सगळ्या करण्याचो आमकां हिशोब दिवचो पडटलो. आमचोय खोटेपणाचोय आमकां जेन्ना हिशोब दिवचो पडटा तेन्ना जायती दूख जायते मिरमिरे आमकांच न्हय पूण आमचे पिळगेक पर्यंत दिवचे पडटा. बाबा भयणांनो जेन्ना आमी खोटेपण सोडटा आनी बरें जिवीत जियेता तेन्ना आमी शांत दुलोबायेची जाता. आयचे दुसरे वाचप भगवन जिवांवाची पयली चीट आमकां म्हणटा, वेगळो चार पयसावून एक मनाची एका काळजाची आमी जावया. वय म्हज्या मगच्या भाव भयणांनो जेन्ना आमी सगळीं भावार्थी एकूच बावतिजमान आमी वांटो घेता, एकूच आमचो भावार्थ आनी जरी तर सोमी आमचो एकलोच, एकूच आमचो भावार्थ, एकूच आमकां आत्मो देवान दिला जाल्यार आमचे मदें आसलेलो सगळो वेगळोचार आमी पयसावंक आनी उदीक करून एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक. आनी जेन्ना आमी एका मनाची आनी एका काळजाची जाता तेन्ना मोगच्या भाव भयणांनो शांती समाधान आमच्या काळजान, आमच्या जिवितान, आमच्या समुदायांत आनी आमच्या समाजांत अदीक आनी अदीक वाडत वेता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांतलो आमकां सगल्यांक संदेश म्हणल्यार वेगळो सावर पयसावून मोगच्या भाव भयणांनो आमच्यांनी एक मनाचे एक काळीज आपणायले जाल्यार शांती समाधान आमकां मेळटलें. शुभ वर्तमानांत आमी जेजूच्या पवित्र स्नानाची खबर आयकल्या. जरी तर आमी मातेवाचे शुभ वर्तमान वाचीत जाल्यार थंयसर जुआंव बातिस्त जेजूक म्हणटा, म्हज्यान तुका पवित्र स्नान दिवंक जायना, म्हज्यान तुका पवित्र स्नान दिवंक जायना कित्याक तूं जावन आसाय सरवंडार आनी हांव तुजो सेवक. तूं येदो व्हडलो देवाचो पूत आनी हांव देवाचो चाकर आनी हांव देवाचो सेवक. म्हज्यान तें तुका पवित्र स्नान दिवंक जायना. पूण जेजू ताका म्हणटा, देवाची सगळी खोशी तूं म्हाका पवित्र स्नान दी, तें आसून दी. अशें करून आमी देवाची खोशी पाळटल्या. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनो जरी तर आमच्या जिवितान शांती समाधान येतलें जाल्यार दुलोबाय वाडटली जाल्यार जीत सोडून दिवपाची गरज आसा. जेन्ना आमी जीत सोडटा आपल्या वाद्याची जावची सोडटा तेन्ना आनी देवाची खोशी करता तेन्ना शांती समाधान आमच्या जिवितान आमी आपणायता. जरी तर जुआंव बातिस्तान जीत घेवन बसलेलो आनी म्हटलेले आपूण तुका बातिजात दिना, आपूण तुका पवित्र स्नान दिना जाल्यार मोगच्या भाव भयणांनो जेजूक तो पवित्र स्नान दिवचो नासलो.
पूण जेन्ना जेजू म्हणटा आमी अशें करून देवाची खोशी पाळटल्या तेन्ना जुआ बातीश मगच्या भाव भयणांनो जिद करिना देवाची खोशी कितें ती ओळखून घेता आनी जेजूक आपणाच्या सरवंडराक पवित्र स्नान दिता. म्हज्या बाबा भयणांनो भाग्यवंत जुझेवाजान आपणाच्या जिवितान कितल्या आपणाच्या मुणयारपणान भाव भयणांनो खोटेपणान जियेतल्यांक नीट जिविताच्या रस्त्यार हाडलेत. कितल्या जाणांक वेगळो चारान जियेतल्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची जावंक आदार दिलो. कितल्या जाणांक आपणाची जीद घेवन बसलेल्यांक आपल्या वाद्याची जाल्ल्यांक बोगसणे दिवन तांकां ताणेन देवा सोडशी जिखून घेतली. नोरेला नांवाचो हो मनीस ताका जायती पिडापीड दितालो. ताचेर आड जायती ताणेन घराणी घातलेली आनी ताचें नांव ताणेन पिड्यार केल्लें. जेन्ना ताका कसली गरज पडटा तेन्ना जुझेवाजा लागीं तो येता तेन्ना पाद्री हेनरी ताका म्हणटा तूं ताका आदार करतलोय आनी तेन्ना जुझेवाज म्हणटा तो म्हजे गरजेक आपणाचे गरजेक पावला ताका आदार दिवंक एकदम गरजेचो. दुस्मान हे पडोवंक फावना पूण आमी गरज ओळखून मनशाक गरज ताचे गरजेक पावूंक गरजेचें. सगलें ताणेन वायट केल्लें विसरून जुझेवाज ताच्या आदाराक तो पावता. आपणाची जीद घेवन बसलोलो जाल्यार जुझेवाज ताचे सगळे बरेपण दाखोवंक पावचो नासलो. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांनो आमी आमच्या जिवितान जायती आमी सगलीं जावन आसात मनशां आमच्या जिवितान ल्हान व्हड चुकी घडटाच आनी घडटल्योच. ह्या चुकीचेर नियाळ करून ते चुकीचे प्राचित करून बोगसणे घेवन आनी बोगसणे दिवन मोगाच्या भाव भयणांनो आमी नीट जिविताच्या रस्त्यार आमी चलूंक गरजेची. आमच्या जिवितांतले खोटेपण सोडून दिवंक बरें जिवीत आपणावया. दुसरे सुवातेर वेगळो चार आमच्या क्रिस्ती धर्मांक वेगळो चार भाव भयणांनो कसोच सबना. जुंयसर वेगळो चार आसा थंयसर जेजू ना. एका मनाची एका काळजाची जावंक घोडी आमच्या घोराब्यांनी आमच्या शेजार सामार्याक जायत घोडी आमचे पवित्र सभेन जाती कातींक लागून जायत्यो आमचे घोडी परंपरा आसात. देव आमकां एकामेका सोडशिल्ल्यो वेगळो चारान जिवंक आपयतात. असल्या वेगळ्या चाराचेर थारायलेल्या चाली रितींचेर आमच्या मनाच्या भाव भयणांनो बायस मायंड्स आमचे मन वेगळ्या चारान भरलेले आसा ते पयस सावन जेजूचे मन आपणावून एका मनाची एका काळजाची आमी जावंक फावरुया. आनी सगल्याकून व्हडलें म्हणल्यार मगच्या भाव भयणांनो जीत सोडून देवाची खोशी कितें ती मानून घेवन सगल्यांक बरेपण दिवंक वावरुया. आमी जाणाव आजकाल आमच्या गोंयांत कितें घडटा बकरून मेलावली म्हणटा थंयसर आमी पळयता IIT नाका म्हणून स्थानीक लोक आपणाचे उत्पन्न आसा ती सांबाळूंक सोदता. आपणाच्या पोटा खातीर झुजता. जायत घडये थोड्यांचे जितीक लागून हे आजून भाव भयणांनो थंयसर शांती ना. आजून थंयसर सवस्काय ना. पूण ज्या वेळार कांय मनशां आपणाची जीत सोडटली आनी जेन्ना देवाची खोशी कितें ती ओळखून थंयसर बरो निर्णय घेतले तेन्ना घडये ह्या वाठारांत शांती समाधान जातली. तशेंच आमच्या जिवितान जेन्ना आमी जीत सोडटा आपल्या वाद्याचे पण आमी सोडून दिता तेन्ना शांती समाधान आमकां मेळटलें. भाग्यवंत जुआंव पावलो दुसरो पाप साहेब अशें म्हणटालो देर कॅन नॉट बी पीस विदाउट जस्टीस अँड देर कॅन नॉट बी जस्टीस विदाउट फॉरगिवनेस. निती बगोर आमकां शांती मेळची ना आनी बोगसण्या बगोर आमकां नीत मेळची ना. आज ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना खोटेपण सोडून बरें जिवीत जीव वेगळो चार सोडून एक चाराचें जिवीत आपणावंक आनी जीत सोडून देवाची खोशी जिवितान पाडूंक शांती दुलोबाईची मनशां जावंक आमकां कृपानी पड मागुया. सगलीं उबी रावुया आनी आमचो बाबार्थ आमी सगलीं पुरकुटुया. सोत मानता देवा सोत पुदवेदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेस सांबावलो. आंकवार मारी ताय सोलमलो. पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसलें. ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेलेल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवोवन जालो. स्वर्गार सोडलो. सोत पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. दुयतावन जिव्यांची आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सोबीक
भक्तांचो एकठार, पातकाचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सगळ्या भावार्थान आणि विस्वासान कांय आमचे पवित्र सभेच्यो गरजो आतां बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी दुलोबायेन वागून पोटचे सोवे दुलोबायेचे आनी सोंसणिकायेचे मुनियारी जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी ऐकून घे बापा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी व्हडपण सोडून दिवन दुलोबायेन पोटजेची सेवा करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी ऐकून घे बापा. आमी सोमेस्तांनी आमच्या दुलोबायेच्या जिविता उद्देशी आमच्या कुटुंबान, समुदायेन, पिरगोजेन आनी समाजान शांती दुलोबाय हाडटले गोवाय जावंक बापाची कृपा आमकां मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी ऐकून घे बापा. कोरोना व्हायरस हे पिडे उद्देशी मनशाकूळ भियेलां, सांडलां आनी गाबोरलां. दर एका मनशाक बेगीनूच काळजा मनाची शांती मेळूंक आनी सुरक्षे वाटेन उपाय घेवन देवाचेर पातयेवन आपलें पावल फुडें मारूंक सोमेस्तांक बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी ऐकून घे बापा. हो आयचो दीस भाग्योन जुजेवाजाची भोगती वाडोवचो दीस म्हूण पाळटना भाग्योन जुजेचें जिवीत आनी मुनियारपण आनी ताची भोगती आख्ख्या संवसारान चडूंक वाडूंक मागुया. तशेंच हो आयचो नोवेनाचो दीस दिवसेजीच्या विधवा, अनाथां आनी दुसऱ्या प्रांतांच्या लोकांच्या वावरा खातीर भेटयला तेन्ना ह्या बऱ्या वावराचेर आशिर्वाद मागून तांचो वावर फळाबरीत जावंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी ऐकून घे बापा. पणजे आनी सियोली वाराडांतल्या फिरगोजा तांच्या गोवळ्या आनी फिरगोजकारांचेर ह्या वाराडाच्या गवळीक वावराचेर भाग्योन जुजेवाजाचे मोजोतीन बापाचो आशिर्वाद मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी ऐकून घे बापा. स्वर्गीच्या मोगाड बापा, भावार्थान भोगतीन केलेली आम्हा सुमेस्ता पासत आमच्या समाजा पासत केल्ली प्रार्थना दोयेन तूं आयकून घे आनी आमकां सगल्यांक तुज्या मोगान दोयाडायेन शांतीन राख आनी सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. उंडो सोरो ह्यो आमच्या वावराच्यो कुडा बापाक भेटयतना आमचें सुख दूख, वावर दोंदो, आमचे कोश्ट त्रास, आमचे एकसूरपण, आमची कुशालकाय, आमचो फुडार, आमच्यो फुडल्यो येवजण्यो आनी सगळें आमचें जिवीत बापाच्या हातांत घालुया. गीत घेवया, बाबा भयणीक बापाक भेटूंक. Banga poini, bapak becu, bangar na
जेजू तुझे काळीज मागता आयच्या दिसा आख्खी जिणेत देवा खुशी करीस वेगूच मोगान वेगून जिवीत सोडून जेजू तुझे काळीज मागता बाबा भयणांनूय आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलेचा म्हूण आमी मागुया. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गीच्या कोनवाल्या बापा तुझ्या अपुर्बाईच्या पुताक परगट केलाय त्या दिसा आमी तुका ओपून दिता ती देणी मानून घे. मनशांची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडूंक ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार खुशी दाखयली आनी उपरांत खुर्सार आपल्या रोगताच्या स्नानान ती खुशी पाडली. आतां ही तुझ्या भुरग्यांची भेटवणी बदलून ताचो खुर्साचो योद्न जावन दी आनी तातूंत आमची पातकां धुवन वचून दी. आमच्या सर्वंडरा जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वार्ताव सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काली आनी सर्व ताय आमी तुका तीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जॉर्दान नदीन विचित्र खुणांनी पवित्र स्नानाचे तुझे नवे देणे तुवें परगट केले. मनीस जाल्लो तुजो शब्द आमचे मदें खरोच आसा म्हूण आमी सत मानूंक स्वर्गार थावन तुजो ताळो आयकूंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देवलो आनी जेजू तुजो सेवक म्हूण ताणें दाखयलें आनी दुर्बलांक सोडवणेची बरी खबर दिवंक त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आनंदाच्या तेलान माकून तुवें ताका अभिषेक केलोय. देखून आतां स्वर्गीच्या देवदूतांचे गायोन संतोषान आमी पृथ्वीर गाजयता आनी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची.
तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुम्ही समेस घेयात आनी आतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचे बोगसणे मेळच्यात, तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. गायन करून भावार्थाचो गुट पुरगोटुया. Jesu तुझे मरण आम्ही समोर होता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगता, तुझ्या येण्याक आम्ही ओथरेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतेल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जीवंतपणाचो भरवास धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत धर्मदुता, भाग्यवंत जुजेवाज आनी सर्व काळीं तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान, सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोंदन आनी वैभव तुका, सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन तीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवन, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाची शेळये, संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कोर. देवाची शेळये, संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कोर. देवाची शेळये, संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जेवणांत आमकां पयल्यान ती खरेंच भागी सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. भावा भयणीनो, वेळ पावलो जेजूक आमच्या काळजांनी घेवचो. आमच्या किरकोळ काळजांनी ये म्हूण जेजूक आमी परातून मागुया. ये जेजू, ये जेजू, म्हज्या काळजांनी ये. ये जेजू, तुका हांव घेवंक आशेतां. म्हाज्या रोगतांतल्यान येवंक जायना म्हूण हांव जाणा. ओत्मीक तोरेन तुजी म्हज्या काळजांत ये जेजू. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. आनी तुजे सोरशिल्लो कडसरूंक म्हाका कदींच दिवं नाका. आमेन. आमचें काळीज उंड्याच्या रुपान आसलेल्या जेजूक घेवंक आशेता, पूण आमच्यान ताका तसो घेवंक शकना. देखून ओत्मीक तरेन तरी आमच्या काळजांनी ये म्हूण जेजू लागीं आमी मागलां. बावार्थान आनी ल्हानविकायेन जेजूताय एकवटुया. गीत गावुया, जेजूशी येयात. आमची शी तू राव जेजू, तू एकलोच आमचो विश्वास, तू आमचो विश्वास. तुझेशी येता जेजू, आमची शी तू राव जेजू, आमचो विश्वास, तू आमचो विश्वास. प्रार्थुया. कोणवाल्या बापा,
तुझ्या भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेतल्या उपरांत खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. आमी तुजी खरी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावन दी. हें देणें आमकां फावो कर तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बाबा भयणीनो, हांव कितें भाशेन दिन वासूंक सोदता आमच्या पाद्री दानियल पेरेरा हांकां. आमचे पासत ताणें मीस पेटयला आनीक आमचे पासत प्रवचन केला आनी व्हडता बरीत संदेश देवाच्या उतराचो ताणें आमकां दिला. हाचे खातीर ताका आमी दिनवासता. तशेंच म्हजो खेरीत दिनवास पाद्री दोनातो रॉड्रिगीस हांकां. जशें हांवें सांगलेलें, डिओसिसीच्या दुसऱ्या प्रांतांच्या लोकांच्या मायग्रंट्स जीं बुकरून भायलीं येतात तीं ताची ओतमीक निगा करूंक हे भाशेन हो वावर हाचे पासत आयज खेरीत भाशेन मागला आनी ताचो प्रतिनिधी कसो फादर आमचे मदें आसलो. जरूय बाबा भयणीनो आमचे डिओसिसींत असले सेवेचें खातें सद्याक तरी ना, फुडाराक जातलें देवाचे कृपेन. पूण ताचो मुळावो आनी तयारेचो वावर चालूच आसा आनी हातून फादर दोनात आमचो पाद्री दोनात जायतो भार घेता. ताका आनी म्हज्या दुसऱ्या पाद्री बाबाक हांव खेरीत भाशेन तुमच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान तांच्या ह्या बरेपणा पासत तांच्या आसण्या पासत आमचे पासत मागल्या पासत दिनवासता. थोड्योश्यो कळवणूक करूंक वेळ घेता. नोव्हेनाच्या दिसांनी मिसा 2 हांगा जातात. सकाळीं 7 वाजता कोंकणी भाशेन आनी सकाळीं 8:15 वाजता इंग्लीश भाशेन. दोनूय मिसा ऑनलायन लायव्ह पळोवंक आमकां मेळटात. आमच्या डिओसिजान वेबसायटीचेर CCR TV, GCTV, HCN, गोवा न्यूज बी यूट्यूब चॅनल दोनूय मिसा आनी त्या भायर त्या तांच्या यूट्यूब चॅनलाचेरूय ती आमकां मागीरूय पळोवंक मेळटात. परबे दिसा 3 मिसा हांगा जातलीं. सकाळीं 7 वाजता कोंकणींतल्यान, सकाळीं 8:15 वाजता इंग्लिशींतल्यान आनी दोबाजीक परबेचे मीस सकाळीं 10 वाजता. सगळीं तिनूय मिसा ऑनलायन व लायव्ह पळोवंक आमकां मेळटलीं. आनी जशें हांवें म्हळां त्या यूट्यूब चॅनलाचेरूय ती आमकां पळोवंक सोयेग आसतलो. फकत या म्हणजे दोबाजीक परबेच्या मिसांत डिओसिसीचे कांय प्रतिनिधी खुद वांटो घेतले तांकां सोयेग मेळटलो. जावं थोडे आमचे पाद्री, जावं थोडीं धर्मिकां आनी लौकीक. नोव्हेनाच्या दिसांनी आनी परबे दिसा भाग्यवंत जुझेवाजाची मुर्तीचो आनी ताचे पवित्र रेलिकेचो उमो घेवंक भाग्यवंत जुझेवाजाची सांकवाळ उक्ती आसतली. सकाळीं 8 ते 1 आनी सांजे 3 ते 7 पर्यंत. तशेंच भाग्यवंत जुझेवाजाचे मुर्तीचो उमो ह्याय जाग्यार आमकां मेळटा. देव बरें करूं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून येयात. शांती दुलोबाईची मनशां जावं क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत जुझेवाजाचे नोवेना मागणे. मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आपल्या दोयाळपणाच्या ओजापांनी तुज्या उतराचें बी मनशाच्या काळजांनी ओपले. ताच्या पावलार पावल दवरून तुज्या सेवकाक भाग्यवंत जुझेवाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्ख्या जिवितांत बऱ्यो करण्यो केल्यो. आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्यवंतपणाचो मुकूट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारूंक पवित्र सोबेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसता. आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जाव म्हूण मागता.
उगीच रावून तुका जाय तें माग. हे मागणें आमी करतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जशें सांगलां, आयज पिडेस्तां आनी जाणट्यां खातीर केरीत भाशेन आमी मागतांव. वाग्यून जुजे वाजाचे मोजतीन पिडेस्तां खातीर मागणे. सर्गींच्या बापा, पातकाक, दुखीक, पिडेक आनी ओतचुण्यांक सांपडलोल्या तुज्या भुरग्यांक कांय तुजें काळीज कितलें मधूर तें तुज्या पुतान इस्मितां करून दाखयलां. तेच परी तुज्या सेवका वाग्यून जुजे वाजान आपल्या जिवितान आनी मोडण्यान चिंचावार ओजापां करून तीच मधुराय लोकांक दाखोवन हजारांनी पवित्र सोबेच्या गोपांत ओडून हाडली. गुरताचे विनवणेन तुजेर आमचो भावार्थ वाडय. आमी तुज्या मोगाचे नीज गोवाय जावंक नेर्मे आनी हेच नोदरेन आमी मागता तो उपकार आमकां फावो कर. उगीच रावन आमच्या गोरसां खातीर आनी कितें भाशेन पिडेंत आसलेल्या आमच्या भावां भयणां खातीर मागुया. मागणे आमी करता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. देवाचे काकुतीचो मोग ह्या मिसांत आमी चाकला. आमच्या जिवितांत शांत दुलोब आमी कशें जावचें ही वाट देवान आमकां दाखयल्या. जुजे वाज आपल्या जिवितांत दुलोबायेन परजळ्ळो तसो ताचीच मोजत मागून आमी तशींच जावंक देवाक बासावया आनी भोगताच्या मानाक गीत गावया. जुजे वाजा आमच्या भावा. Pakiwon zalia amcia bawa winodnia tuji mozot pawoj. Sakshi diung Jesu bawat porsu urbin bur amka sagoy. Zuze waza amcia bawa tuje paso arga moima. Bapak Jesu buvitat mia arga moima sasna. Zuze waza amcia bawa tuje paso arga moima. Bapak Jesu buvitat mia arga